मोगाचे भाव भयणीनो, क्रिस्तियानाच्या तिसऱ्या आयतारार आमी पावल्यो. वी आर मिड वे ऑलमोस्ट थ्रू दी एडवेंट. आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? जरी तो चीत दिवन तुमी देवाचें उतर वाचपाक आयकलां जाल्यार आयच्या देवाच्या वाचपान आयच्या वाचपांनी एक उतर आमकां पोत्तून पोत्तून आयकूंक मेळटा. जरी तो चीत दिवन तुमी आयकलां जाल्यार तें उतर तुमच्या कानार सादलां जातलें, कित्याक जायते पावटी तें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. तें उतर वो उतरां कोणें आयकल्यान कितें तीं उतरां जावन आसात? कोण सांगूंक शकता? पोत्तून पोत्तून आयच्या पयल्या वाचपान दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां. आयच्या जबाबांतूय आमी आयकलां. कितें तें उतर जावन आसा? सनमतां जायत्यांनी आयकलां जातलीं घडयेक, पूण सांगूंक शकना. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी चीत दिवन आयकूंक जाय. आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमकां जायत्यो खबरो जायती गजाली आमी ह्या कानांतल्यान भितर घालतात आनी हिंगा आमी दवरतात न्हय. पूण देवाचें उतर जायते पावटी ह्या कानांतल्यान भितर सरता आनी त्या कानांतल्यान भायर सरता. आमकां नुमणो कशी सायबीण माय मारिया, मारयेन कितें केलें? देवाचें उतर आयकलें, बरी खबर आयकली आनी बरी खबरेक खालती मान घालून वय म्हळें. ही जावन आसा हांव सोम्याची चाकून, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें. देवाचें उतर म्हणटा की सायबीण मायेन देवाचें उतर आपली भितर दवरून शी पोंडड गोळ्ळी देवाच्या उतराचेर. आनी उपरांत कितें जालें? सायबीण मायेन देवाचें उतर आपल्या काळजान आनी आपल्या मनान दवरून गोळून नियाळ करून दवरलें म्हणून कितें जालें? हेंच उतर, दिस वर्ड टूक फ्लॅश इन हर. देवाच्या उतरान तिचे भितर गर्भ सामावलो. आनी हेंच जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, जाची तयारी आमी करता नाताल. नाताल म्हळ्यार जेजू आमचे सोवे आमच्या जिवितांत जल्माक येता. आनी कसो येतलो? देवाचें उतर आमच्या ह्या कानांतल्यान भितर घालून आमी तें गोळून दवरूंक जाय, नियाळ करूंक जाय आनी त्या देवाच्या उतरा पोरमोणें आमी चलोंक जाय. देवाच्या उतराक आमी वय म्हणोंक जाय. आनी उपरांत जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या काळजान आमच्या मनान जल्माक येता. जिजस कम्स टू बर्थ इन अस. हें जावन आसा नाताल. न्हय भायली सोमरोमणी मोगाच्या भाव भयणीनो. तर आतां पुत्तून येता. जें उतर हांव म्हणटालो आयच्या वाचपांनी आमकां पुत्तून पोत्तून आयकूंक मेळटा, तें उतर जावन आसा आयच्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी तें आयकलां. आयच्या आयताराक, आदवेंताच्या तिसऱ्या आयताराक गावदेत, लातीन भाशेन गावदेते सांडे म्हणटात. गावदेत म्हळ्यार कितें? गावदेते म्हळ्यार संतोश. कोंकणी भाशेन आनीक उतर आहा ताका, आनंद. तर मोगाचे भाव भयणीनो, हें जावन आसा तें उतर जें आयच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. पयलें वाचप आमी आयकलां, सियोनाची धुवे संतोशाची गितां गाव, इस्रायला खुशालकायेन जोय जोय कोर. जेरुसाल्याचे धुवे आनंद बरीत जा. संतोष, आनंद आनी सोम्याची खुशालकाय. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी आयचो विशय आयकलो. आयचो विशय आमकां कितें म्हणटा? उदार जावंक आपयता. आयचो विशय आमकां उदार जावंक आपयता. वचात मागलोल्याक फावो तें करून खुशालकायेन आयती रावात. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याचो संतोश म्हळ्यार कितें तर? जरी तर आयची वाचपां आमकां पोत्तून पोत्तून हें उतर म्हणटा सोम्याचो संतोश, सोम्याचो आनंद, सोम्याची खुशालकाय. सोम्याचो संतोश इंग्लीश भाशेन आमी कितें म्हणटा? जॉय ऑफ द लॉर्ड ओ रिजॉयस. म्हळ्यार कितें गाय? वॉट इज द मिनींग ऑफ जॉय? संतोश म्हळ्यार कितें गाय? कितें जावन आसा संतोश? संतोष जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, जावन आसा द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. संतोष आमकां कोण दिता? संतोष आमकां पवित्र आत्मो दिता. म्हणटच जरी तर सोम्या सोवे आमी संतोशीत रावतले जाल्यार, सोम्या सोवे आमी आनंद जातलो जाल्यार
सोम्याची खुशालकाय आमची भितर आसतली जाल्यार गरजेचें कितें? पवित्र आत्मो. जरी तर मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमचे भितर वस्ती करिना, बिराड करिना जाल्यार आमी संतोशी केन्नाच आसची ना. घोडेक आमकां सगळें आसतलें. ह्या संवसारांत सगळी दौलत, जायते पयशे, दुडू, भांगार, बाटा बेसां, व्हडलो बंगलो, फिक्स्ड डिपॉझिट्स, इन्शुरन्सीस, व्हडल्यो गाडयो, व्हडलें बिझनस सगळीं आमकां वयर वयर काडटा जातलीं. पूण जरी तर पवित्र आत्म्याचो संतोष, सोम्याचो संतोष आमचे भितर ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो भितरल्या भितर आमकां एके भाशेन पोलकेपण अनुभव जातलो. भायल्यान सगळें आमचे लागीं आसतलें, जायते आनी उपोट, पूण जरी तर सोम्याचो संतोष आमचे लागीं ना जाल्यार भितरलें पोलकेपण आमी अनुभवतलीं. वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो जरी तर सोम्याचो संतोष कितें, वॉट इज जॉय हें आमी सोजमतलीं जाल्यार आमी हें सोजमोंक जाय. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन जॉय अँड हॅपिनस. खुशालकाय, संवसारी खुशालकाय आनी सोम्या थावन येता ती खुशालकाय जाका संतोष हो आनंद म्हणटा. देर इज अ डिफरन्स इन दीस. डिफरन्स आसा. संवसारी खुशालकाय मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा भायली. संवसारी खुशालकाय आमकां पयशे दितात, दोडू दितात, भांगार बाटा बेसां दितात, आमचो बंगलो दिता, आमची मोगाची आमकां दितात. हो जावन आसा संवसारी हो भायली खुशालकाय. भायली खुशालकाय कितें जाता? इट इज सर्कमस्टेन्शियल. म्हळ्यार तें एनवायरोमेंटार दोललें आसा. भायलें एनवायरोमेंट बरें आसा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी खुशाल आसतलीं. जरी तर भायलें एनवायरोमेंट बरें ना जाल्यार कितें जाता? आमचें तोंड रोखडेंच काळें जातलें, आमी दुखी जातल्यो. मोगाच्या भाव भयणीनो भायली खुशालकाय हो संवसारी खुशालकाय इज पासिंग, सोरता दी. बोलतेंच जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या थावन येता ती खुशालकाय जाका संतोष हो आनंद म्हणटा इज एन इनसायड थिंग. भितरली वस्त. भायर कितेंय जावं, कितली व्हडलें मोड आसूं, घोडयेक आमच्या लागीं कांयच ना, दुडू नात, पयशे ना, भांगार बाटा बेसां नात, घरदार ना, बोल्साक बुराक पडला घोडयेक, सगल्यांनी आमकां भायर आयला. पूण जरी तर पवित्र आत्म्या थाव येता ती संतोष, तो संतोष तुमचे लागीं आसा जाल्यार, तुमच्या काळजान आसा जाल्यार तूं सदांच संतोशी आसतलोय, तूं सदांच खुशाल आसतलोय. आनी हेंच मागीर पावलो आमकां दुसऱ्या वाचपांतल्या पयल्याच वळीन म्हणटा. तो म्हणटा सोम्या सोवे सदांच खुशाल रावात. सोम्या सोवे सदांच खुशाल रावात. सदांच खुशाल आमी कशीं आसतलीं? जरी तर देवाचो संतोष आमचे भितर आसा जाल्यार. जरी तर आमी फकत संवसारी खुशालकायेन गूळ जाले जाल्यार कितें जातलें? जेन्ना संवसार आपलें दार बंद करता, जेन्ना भायले सर्कमस्टेन्सीस आर नॉट फेवरेबल, द एनवायरोमेंट इज नॉट फेवरेबल, भायली वस्तू सारक्यो चलना जाल्यार कितें जातलें? आमी सदांच संतोशी जावंक पावची नात. कितें जातलें? मूड स्विंग जातले. आतां खुशाल आसात कित्याक सगळें बरें आसा, सगळें बरें ना तेन्ना कितें जातलें? आमी दुखी जातले, काळें तोंड घेवन भोंवतले, आमचें तोंड आंबट जातलें. मोगाच्या भाव भयणो हाका क्रिस्तांव म्हणनात. मागीर फ्रांसीस शावेर जावन आसा आमकां नुमणो. आपलो गांव सोडून, आपलो देश सोडून, आपली दौलत, आपले पयशे, आपलो मान सगळो सोडून तो गोंया आयलो, इंडियेक आयलो, खंय खंय गेलो. ताजें तोंड काळें जालें ना. जायते कोश्ट, जायते त्रास ताका सोंसचे पडले, जायतो दुमाळो ताका सोंसचो पडलो. पूण ताणें आपलें तोंड काळें केलें, देवाचें काम ताणें बंद केलें ना करूंक ना. कित्याक? पवित्र आत्मो ताचे भितर आसलो. मोगाच्या भाव भयणीनो द होली स्पिरीट वॉज इन हिम. सोम्याचो संतोष ताका बळ दितालें. द जॉय ऑफ द लॉर्ड वॉज हिज स्ट्रेंथ. सोम्याचो संतोष, सोम्याचो आनंद आमकां बळ दिता मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी जेन्ना सोम्याचो संतोष आमचे भितर आसा, आमी कितें जावंक पावता? आमी उदार जावंक पावता. बाय डिफॉल्ट ऑटोमॅटिकली आमी उदार जावंक पावता. कित्याक? देवाची येवजणे पोरमणे आमी उदार जाता. खंय
कशे भाशेन आमी उदार जावंक जाय तें देव पवित्र आत्मो आमकां शिकयता मोगाच्या भाव भयणीनो. तर मोगाचे भाव भयणीनो, आयज आमचे मुखार जो प्रश्न उप्रासता तो जावन आसा, पवित्र आत्मो आमचे थंय बिराड करता काय. हो प्रश्न आमी आमकां विचारूंक जाय. जरी तर आमचे भितर पवित्र आत्मो ना जाल्यार, आमी पवित्र आत्म्यांक मागिना जाल्यार आमी कितलीं व्हडलीं मनशां आसूं, आमचे लागीं सगलें आसूं घडयेक, सगल्यावून गरीब आमी. पूण जरी तर आमचे लागीं कांयच ना, पूण फकत पवित्र आत्मो आसा जाल्यार पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो. सगल्यावून ह्या संवसारांत गिरेस्त मनशां आमी. When we lose materially, we lose nothing. And when we gain materially, we gain nothing. But when we lose the Holy Spirit, we lose everything. And when we gain the Holy Spirit, we gain everything. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो आमकां कसो फावो जाता काय. जेजून सांगला, मागात. मागण्याची मनशां गाय आमी. सायबीण माय जावन आसली मागण्याची वस्तुरी. मागीर फ्रांसीस शावेर जावन आसलो मागण्याचो मनीस. खासगी मागणे दिसा दिसपोटीन चुकय नासतना आमी करूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. दिसाचे उण्यान उणें एक वर तरी खासगी मागण्यान आमी सारूंक जाय. करता गाय आमी प्रयत्न तरी करता गाय खासगी मागण्यांक बसोंक. आविलाची बागेवन तेरेजा म्हणटा, आय सी प्रेयर एज दी ओनली डोर थ्रू वीच द लव ऑफ गॉड कॅन बी पोर्ड इन टू आवर लायफ, थ्रू वीच द होली स्पिरीट कॅन बी पोर्ड इन टू आवर लायफ. दुसरें दार ना मोगाच्या भाव भयणीनो. हें जावन आसा बुन्याद. मागण्या वरवीं आनी साक्रामेंता वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां फावो जाता. दिसा दिसपोटी चुकय नासतना मागणे आमी करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान निमाण्या उतरांनी जॉन बावतीस अशें म्हणटा, तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. कोण? जेजू. आनी जेजू सगळें आमचो संबंद आमी उखोवन आनी घोट करूंक जाय खासगी मागण्या वरवीं. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमी उदार जातलीं जाल्यार सोम्याचो संतोश आमचे भितर आसूंक जाय. सोम्याचो संतोश आमचे भितर आसतलो जाल्यार पवित्र आत्मो आमचे थंय बिराड करूंक जाय. पवित्र आत्मो आमचे थंय बिराड करतलो जाल्यार मागण्याची मनशां आमी जावंक जाय. दिसा दिसपोटीन चुकय नासतना खासगी मागण्यांक बसात. जेजूच्या पांयशी बसात, वेळ सारात आनी हे पोरी दिसा दिसपोटी पवित्र आत्म्यांक उलो मारत. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें आमकां एकदम गरजेचें. तर हीच कृपा आयज ह्या आदवेंताच्या तिसऱ्या आयतारार ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आम्हा सोमेस्तांक आमी मागुया.